माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी या पॅन्डेमिकच्या स्थितीत सुद्धा व भारत देश आत्मनिर्भर जावपा खातीर ज्यो येवजण्यो काडल्यो आणि त्यो येवजण्यो लोकांपर्यंत पावच्यो आणि त्यो येवजण्यो सगळ्यो पावता आसतनाच आमी गोंय कशें स्वयंपूर्ण जावचें, कारण 1 ऑक्टोबराच्या दिसा म्हाका दिसता गोंयांतल्यो सगळ्यो 191 ग्रामपंचायती व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगच्या माध्यमांतल्यान हांव तुमच्या वांगडा सगळ्यां वांगडा उलयलां, पण आमचो मूळ संकल्पना कितें, आमकां नक्की कितें करपाक जाय हे सांगपा खातीर आज पयले फावटी हांव परत एकदा तुमचे कडेन दुसरे फावटी उलयतां. आमचो स्वयंपूर्ण मित्र म्हणजेच आमी जेका म्हटलां की जो आमचो गोवा पब्लीक सर्व्हिस ज्युनियर स्केल आसतलो, सिनियर स्केल आसतलो, हे सगळे ऑफिसर्स तुमच्या पंचायतींनी पावले आसतले अशें हांव गृहीत करतां. कारण आमी पयली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हांकां ट्रेनिंग दिली, दुसरी आमी आमचे जे स्वयंपूर्ण मित्र आसा हांकां ट्रेनिंग दिली. ताका आमी रिक्वेस्ट केल्या की दर शेनवारा सकाळची 3 वरां जर ताका कन्विनियंट ना जाल्यार सांजचे, शेनवारा ना जाल्यार आयतारा, बट दर आठवड्यात तांच्यांनी एकदां तुमच्या ग्रामपंचायतीत वचपाक जाय. आणि ग्रामपंचायतीन वचून नक्की कितें करपाचें, आमी गव्हर्नमेंट ऑफिसर कोणी ग्रामपंचायतीन आयल्या उपरांत आमकां विविध कामां जी आमच्या डेव्हलपमेंटाची कामां दिसता, तूं आमचे गटर दिसता, म्हाजी फायल उरल्या, म्हाजो GI फंड उरला, म्हाजो हो फंड उरला, ती कामां करपा खातीर ते येवंक ना. हांवें तुमकां स्पश्ट कित्याक सांगता, तर ते येयल्ले आसा हे ह्युमन डेव्हलपमेंट करपाक, म्हणजे जेका आमी मनशाचो विकास म्हणटा तो मनशाचो विकास करपा खातीरच. आणि ताच्या खातीर वेगवेगळे पॅरामिटर्स जे आसा हे वेगवेगळे पॅरामिटर्स तांकां खबर आसा, ते तुमच्या बरोबर डिस्कस करतले. आणि हे डिस्कस करता आसतना ते फक्त आतां दिवचे ना, पुराय वर्सभर दर शेनवारा हे ऑफिसर्स तुमच्या बरोबर डिस्कस करतले. फक्त ऑफिसरूच न्ही, हाज्या उपरांत फुडल्या शेनवारा आमचे जे सेक्रेटरीज आसात, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे जे IAS ऑफिसर आसात, हे IAS ऑफिसर तुमच्या ग्रामपंचायतीक व्हिजीट करपाचे आसा. तुमच्या ग्रामपंचायतीच्या म्हणजे आम्ही जो पॅरामिटर्स ठरयला, आम्ही जो संकल्प केला की स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमकां कितें कितें लागता, आमी तांकां तितून रिपोर्ट बरोवपा खातीर 15 मुद्दे दिल्ले आसा. 15 मुद्दे दिता आसतना आमी म्हणटा की गरिबी हटाव, सगळ्यांक टॉयलेट मेळ्ळा काय ना, सगळ्यांक उदक मेळ्ळा काय ना, सगळ्यांक लायट मेळ्ळा काय ना, आमी एम्प्लॉयबिलिटीचेर कितें करतले, आमी स्कील डेव्हलपमेंटाचेर कितें करतले, आमकां एखाद्या मनरेगाक आमी कितले रजिस्टर्ड करून घेतल्या, अशें पुराय. आणि केंद्र सरकारच्यो आणि राज्य सरकाराच्यो येवजण्यो ह्यो त्या ग्रामपंचायतींतल्या सगळ्या मनशांक मेळटा काय ना, हो एक 15 पॉयंटाचो पॅरामिटर्स आसात. दर म्हयन्याचो रिपोर्ट ते आमकां धाडून दितले. म्हणजे पयली स्वयंपूर्ण मित्र, ताज्या उपरांत नोडल ऑफिसर्स आणि ताज्या उपरांत आमचे सेक्रेटरीज. आयज स्वयंपूर्ण मित्र आयल्या, फुडल्या शेनवार दीस सेक्रेटरी स्वता एक सेक्रेटरी जवळपास 20-20, 25-25 ग्रामपंचायती सकाळपासून सांजचे पर्यंत भोंवतले. त्या खातीर स्वयंपूर्ण मित्र आसात तांच्यांनी लक्षांत घेवचें, आपल्या ग्रामपंचायतीन जर आमचो सेक्रेटरी सांजच्या दिसाक पावता आसत जाल्यार तुमी नोडल ऑफिसरा कडेन तुमचो टायम एडजस्ट करून घेयात. जेन्ना सेक्रेटरी थंय पावतलो तेन्ना तुमी उपस्थित आसपाक जाय. ताज्या बरोबर तुमी आपल्या पंचांची मिटींग करून दिवपाक जाय. तुमचे सगळे बेसिक नॉलेज जो जिपार आणि डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन हांच्यांनी जो सर्वे रिपोर्ट केला, कदाचित आज सर्वे रिपोर्टाची कॉपी तुमच्याकडे आसतली. गो थ्रू दॅट सर्वे रिपोर्ट. थोडे रिपोर्ट 100% बरोबर आसतले अशें हांव म्हणना, त्या रिपोर्टान काही गजाली चूक आसतल्यो त्यो रेक्टिफाय करात, आमकां तो काही बदलपाच्यो आसतल्यो त्यो थोडोसो बदलात आणि आमकां पुराय एक रोड मॅप तयार करपाक जाय. हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेजो रोड मॅप हो आमकां ठरोवपाचो आसा. स्वयंपूर्ण कसल्या बाबतींत, स्वयंपूर्ण कित्या बाबतींत, आमी जशें म्हणटा की आमकां फुलां भायली लागता, आमकां भाजी भायली लागता, आमकां आमी वेळ पळोवंक वचत जाल्यार चिकन भायलें लागता, एग्स भायली लागता, ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. आमकां मॅनपावर जाय पळय न्ही, ती मॅनपावर सुद्धा म्हणजे प्लंबर आसतले, इलेक्ट्रिशियन आसतलो, लेबर आसतले, हे भायले लागता. आमच्या गांवांत ना काय कितें, हाजो रोड मॅप हो आमकां तयार करचो पडटलो. आणि हे सगळें करपाक आमी स्वयंपूर्ण मित्र म्हणजे आमचे गव्हर्नमेंट सर्वंट, गव्हर्नमेंट ऑफिसर्स तुमच्या पंचायतीन धाडल्या. ते तुमकां गायड करीत वयतले आणि ते तेंच्यांनी गायड करचे म्हणून तेंची ट्रेनिंगूय जाल्या. पयल्या फावटी ते आयले, दुसऱ्या फेजीत आमचे सेक्रेटरी येतले, तिसऱ्या फेजीत आमचे मंत्री येतले. म्हणजे मुळात हांव एखादो मतदारसंघ घेतलो आसत जाल्यार थंयच्यो 10-12 पंचायती आसात, त्यो सगळ्यो पंचायती व्हिजीट करतलो. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर म्हणजे सगळें प्रशासन जे आसा
हे पुराय एक ना एक दीस त्या ग्रामपंचायतीत येतले आणि रिगार्डिंग आमच्या इंडिव्हिज्युअल लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो समस्या सोडोवपा खातीर आमचो हो प्रयत्न आसा आणि ज्या माध्यमांतल्यान पुराय एक वर्सभर हो प्रोसेस आता महिन्यापुरतो न्ही, हो प्रोसेस फक्त एका शनिवारा पुरतो न्ही, म्हणजे तुम्ही लक्षात घेयात पंचायतीचो सेक्रेटरी आणि आमचे पंच मंडळ हे जर ऍक्टिव्ह असत जाल्यार आमच्या गावचो विकास आम्ही निश्चितच खूप बऱ्या पद्धतीत करपाक घेऊ शकतले. ते 4 दीस महिन्यातले आयले हाजो अर्थ अशें न्ही, महिन्यातले 4 दीस जेन्ना येतले तेन्ना ते एक म्हयनोभर ह्यो वेगवेगळ्यो ऍक्टिव्हिटी तुमच्या पंचायतीत कशा पद्धतीत करपाच्यो ह्यो थारायतले. म्हणजे हांव कित्याक सांगता, आज तुमच्या बरोबर डिस्कस करतले, फाल्यां सकाळी तुमच्या गांवांतलो सेल्फ हेल्प ग्रुप त्याचे केन्ना तरी डिस्कशन फुडल्या शेनवारा जावनी, तुमच्या गांवांतलो युथ क्लब ताजे जावनी, तुमच्या गांवांतलो कदाचित देवस्थान समिती, आमची त्याचं फादर आणि ताची समिती असतली, या सगळ्यांकडे कोऑपरेटिव्ह सोसायटी असतली, फार्मर सेल्फ हेल्प ग्रुप असतलो, या सगळ्यांकडे माझ्या गावात कितली जमीन पडीक आसा, माझ्या गावात कम्युनिटी फार्मिंग जावंक शकता काय कितें, माझ्या गावात कितले भुरगे अनएम्प्लॉयड आसात, त्या अनएम्प्लॉयडांक आमकां ट्रेनिंग सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कितले जाण सुरू करूंक शकता, हे जेन्ना तुम्ही थारायतले तेन्ना ईडीसीचो गायडन्स करपाक तुमच्याच गांवांत येतले. सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीत कोणी जर म्हटलें एग्रीकल्चर, म्हणजे आम्ही म्हणटा की गावात शेतकरी 150 आसा आणि कितल्या जाणांकडे कार्डां आहा, कार्डां आसात 50 जाणांकडे, उरलेल्या 100 जाणांकडे कार्डां ना. आमचो गव्हर्नमेंट ऑफिसर आतां सांगतलो झेडीओ तुमच्या ग्रामपंचायतीत दाखयतलो आणि सगळ्या जाणांची कृषी कार्डां करून दी म्हणून सांगतलो. कित्याक आम्ही पळयलें की वेगवेगळ्यो स्किमी, वेगवेगळ्यो योजण्यो ह्यो सगळ्या लोकांच्या पर्यंत जर पावोवपाक जाय आसात जाल्यार आम्ही मोठ्या प्रमाणात कार्यरत रावपाक जाय आणि आम्ही जर कार्यरत रावले जाल्यार निश्चितच रित्या आम्ही अशा पद्धतीच्यो सगळ्यो योजना सगळ्यांपर्यंत आम्ही पावोवंक शकतले. म्हणजे आयज बरी सुरवात जाली, बऱ्याच जणांच्या म्हणजे सगळ्यांच्या ग्रामपंचायतीत आमचे स्वयंपूर्ण मित्र पावले, हाज्या फुडें सेक्रेटरी पावले म्हणून हांव आयच्या माझ्या मिटिंगेंतल्यान म्हणजे वेगवेगळे विशय फाटलेय फावटी सांगल्या, आमची संकल्पना कितें ती सांगल्या. आत्मनिर्भर भारत जे 80 स्कीम्स आसा त्यो 80च्या 80 स्कीम आम्ही कशा पद्धतीत तुमकां इम्प्लिमेंट करपाक शकतले. आम्ही आमच्या सरकाराच्यो म्हणजे सोशल वेलफेअराच्यो आसतल्यो, एग्रीकल्चराच्यो आसतल्यो, वेटरनरीच्यो आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो योजण्यो आमच्या लोकांपर्यंत कशे पावयतल्यो ह्योय स्किमीचेर सांगतले. पण आम्ही टार्गेटेड प्रोग्राम दिवपाक जाय. आमचो स्वयंपूर्ण मित्र आयलो आणि तेणी तुझ्या ग्रामपंचायतीत 15 दीस वेगवेगळे कार्यक्रम लायले. आता तुम्ही म्हणटले 15 दीस कसले कार्यक्रम लागतले. एक दीस तो नाबार्डाचो अधिकारी कोण तरी तुमच्या ग्रामपंचायतीत सुटलो, ज्यो महिला नाबार्डाच्या सेल्फ हेल्प ग्रुप रिलेटेड आसा तांची मिटींग तो घेतलो. दुसरे दीस आम्ही म्हणटा की ईडीसीचो कोण तरी ऑफिसर फुडल्या आठवड्यात हाडटलो, ईडीसीच्यो ज्यो वेगवेगळ्यो सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर स्किमी आसात त्यो तुमच्या गावात सांगतलो. तिसरे दीस जो स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत आमच्या आयटी डिपार्टमेंट स्टार्टअप पॉलिसी दिता, म्हणजे ती फक्त आयटी इंजिनियरा खातीर न्हू, तर मेकॅनिकल इंजिनियर असतलो, सिव्हिल इंजिनियर असतलो, आपलो बिझनेस कशा पद्धतीत आयटीच्या सेक्टरात सुरू करपाक शकता आसात त्याला आयटीची डायरेक्टर सुद्धा तुमच्या ग्रामपंचायतीत येतली, तुमच्या ग्रामपंचायतीत त्याका मार्गदर्शन करतली. आम्ही दुसरी म्हटलं की नो पॉवर्टी. आता पयर जर तुम्ही पळयशात जाल्यार ग्रामपंचायत आमचे आरडीए डिपार्टमेंट जे मनरेगाचे वर्कर असतले हे दोन कडे आम्ही कार्यक्रम केले. हांव तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता, 1.5 कोटी रुपया डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंटान वो डायरेक्टली आरडीए डिपार्टमेंटाक दिलो आणि मनरेगाच्या अंडर जे वर्कर रजिस्टर्ड असतले या सगळ्या वर्करांक आम्ही ते काम दिले. म्हणजे पयले फावटी 1.5 कोटी रुपया खंयच्या तरी भायल्या कामगारांक मेळटा आसलो, ते टेंडर करतले आसले, ते पयशे आरडीए कडे गेले आणि आरडीए ते मनरेगाच्या अंडर म्हणजे तुमच्याच ग्रामपंचायतीनी साळ ग्रामपंचायत, मेणकुऱ्या ग्रामपंचायत, परत पुढे पेडण्याचो ग्रामपंचायती 150 किलोमीटरचो आमचो तिराळीचे कॅनल व डिसिल्टिंग केलो. 1.5 कोटी रुपया आमच्या लोकांक मेळप म्हणजे हे स्वयंपूर्ण जावप म्हणटा. काल हांव कुंकळे गेल्लो. कुंकळे गावात जवळपास 60 किलोमीटरचो साळावलीचो धरण, साळावलीचो कॅनल, हो साळावलीचो कॅनल जो आसा हो उसपपा खातीर लागपी थंयसर 80च्या पेक्षा चड कामगार आशिल्ले. हे पयशे आमी तांकां दिले. आम्ही विविध संकल्पना केला. हाच्या फुडें पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, इरिगेशन डिपार्टमेंट, इवन दो सगळे कशा पद्धतीत मनरेगाच्या वर्करांक काम दिवपाक शकतले. म्हणजेच चडांत चड मनरेगाच्या वर्करांक आमी पंचायतीत रजिस्टर्ड करून घेवचे पडटले. आम्ही जेन्ना म्हणटा की गरिबी हटाव, आता गरिबी हटाव म्हणजे कितें, आमी ताका सांगला की पंचां बरोबर तेंच्यानी डिस्कस करचें पडटलें.
आम्ही आमच्या वार्डात कोण तरी अशी महिला आहा काय कितें तिच्या घरात 8-10 हजार रुपया येयना, मागीर तिका आमी कशें मदत करपाक शकतले? आयडेंटिफाय करात एक ग्रामपंचायतीन 20 जाण आसतले, 25 जाण आसतले, तिका ती स्कीम मेळटा काय ना, म्हणजे DSSY मेळटा काय ना. इफ ती ट्रायबलाची जर आमची बहीण आसत जाल्यार ती विडो आसा, तिका भुरग्यांक मेळपी स्कीम जी आसा ते 3,000 रुपया, ते 3,000 रुपया मेळटा काय ना. मागीर तिका अटल आसरा तिने घेतला काय ना. आयजूय सांगता तुका अटल आसराच्या अंतर्गत आमी 1.5 लाख रुपया डायरेक्टली घर बांदपाक दिता. तिका मेळ्ळे काय ना. ओबीसीची असेल तर आम्ही सोशल वेलफेअरच्या अंतर्गत तिका 1.5 लाख दिता. हे काम पंच आणि सरपंच हांच्यांनी जर करून घेत जाल्यार इररिस्पेक्टिव्ह ऑफ द पॉलिटिक्स तितून खंयसरूच राजकारण हाडूं नाकात. एखादो मनीस हो कायमचो तुमकां याद दवरतलो की हय बाबा ह्या आमच्या पारशा पंचायतीची ही पंच आसा, तिने म्हाका सरपंच आसा, तिने म्हाका घराक 1.5 लाख रुपया दिले. ही सरकाराची येवजण खंय पर्यंत पावोवपाक जाय आणि ही जर आमी पावोवपाक शकता आसत जाल्यार निश्चितच आमकां ताचो फायदो जातलो. हांव दुसरो जो सांगता, आमी टार्गेटेड प्रोग्राम दिला पुराय गोंयांत. जितके स्पेशल पर्सन आसात म्हणजे स्पेशल डिजाबिलिटी, ताका कोणाक व्हीलचेअर जाय, कोणाक कानाचे मशीन जाय, कोणाक चश्मा जाय, कोणाक स्टिक जाय, कोणाक जयपेरी फूड जाय, तुम्ही ह्या एका महिन्या भितर तुम्ही आपापल्या वार्डातले सगळ्या जाणांनी लिस्ट बरयात. ताचें नाव बरोवन काड, ताचो फोन नंबर बरोवन काड, ताका कितें जाय तें बरोवन काड. पयलीं पळयात ताका डिजाबिलिटीच्या अंडर ती पेन्शन मेळपाची, ती पेन्शन मेळटा काय ना, पेन्शन मेळना जाल्यार तेंय बरयात. आणि हे सगळे लिस्ट गॅदर जालें की आमी 1 नोव्हेंबर ते 30 नोव्हेंबर पर्यंत आमचो डायरेक्टर पंचायतूय हे कॉर्डिनेट करतलो आणि डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर हांच्या मार्फत आमी 1 डिसेंबर ते 7 डिसेंबर हाच्या मदीं हे सगळ्या जाणांक फ्री ऑफ कॉस्ट आमचो दिवपाचो तयारी आसा. हे जरी मुख्यमंत्री म्हणून हांवें दिले जाल्यार पंच म्हणून तुमी तेच्या घरा कडेन गेला, निश्चितच ताचो फायदो जो आसा हो तुमकां जातलो. तुमच्या फाल्यां सकाळी तुमी वोटराक दिवपाक शकतले, गांवांतल्या मनशाक दिवपाक शकतले. फाल्यां जर कोणी म्हटलं आसत म्हाका कोणी दिले आसत जाल्यार त्या बिजनोड्यांतल्या म्हाका सरपंचान ही व्हीलचेअर हाडून दिली, त्याची सरकाराच्या वतीन आमी ज्यो गजाली मेळटा त्यो गजाली लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. एका म्हयन्याचो टार्गेट आसा. आमकां स्पेशल डिजाबिलिटी म्हणजे गोंयांत आमचो एकूय अपंग भाव, एकूय आमची अपंग भयण ही उरपाक जायना. हो कार्यक्रम आमी नोव्हेंबर म्हयन्यात घेवपाचो. आता आमी म्हटलं डिसेंबराच्या उपरांत आमी कितें करपाचें, तर डिसेंबराच्या उपरांत विजन फॉर ऑल आमी पुराय गोंयांतल्या 40 मतदारसंघात आणि 191 ग्रामपंचायती आणि म्युनिसिपालिटीन विजन फॉर ऑल आमी डिसेंबर मिड ऑफ कॅम्प लावपाचे आहा. जे फ्री ऑफ कॉस्ट कॅटरेक्ट ऑपरेशन पुराय म्हणजे फुडले वर्सभराच्या खातीर आमी लिमिटेड स्क्रीनिंग करतले, तांकां जे चश्मा लागता ते चश्मा दिवपाचो प्रोविजन करतले, त्यांचे ऑपरेशन हे आमी गव्हर्नमेंट खर्चात आमी त्यो हाडून एका सेंटराचेर करपाचे प्रोविजन साखळेचे हॉस्पिटल आमी डेव्हलप करता, जेणे करून त्याचे विजन फॉर ऑल त्याच्या अंतर्गत कॅटरेक्टच्यो सर्जरी फ्री ऑफ कॉस्ट जातले. आमचो संकल्प असा की ज्यो ज्यो स्किमी, ज्यो ज्यो योजना लोकांपर्यंत पावोवंक जाय. आयजूय सांगता हांव मुख्यमंत्री म्हणून 17 महिने काम पळयता, पण म्हाका काम पळयल्या उपरांत एक एकदां दुख्ख जाता. एखादी जेन्ना काणकोण वता गांवडोंगरे वयली एखादी जेन्ना आमची विधवा भयणीक पळयता, तिच्या घरात एक एकदां अजूनय टॉयलेट पावोंक ना, अजूनय टॉयलेट पावोंक ना. आतां सांगता आज सकाळी मोर्ला ग्रामपंचायतींतली एकटी म्हाका महिला मेळपाक आयली. तिच्यो चलयो दोगांय जाणां 12th शिकल्या, दोगांय जाणां घरांत आसा. ओके, तिच्या आवयक घरांत कांयच काम ना, त्यांच्या घरात 1,500 रुपया DDSSYचो सोडलो आसत जाल्यार घरात उत्पन्न ना. मागीर ह्या दोगांय भयणीक तर आमी आमच्यो 12वी पास सद्या ताका खंय तरी कॉर्डिनेट करून ल्हानशें जरी काम दिवपाक शकले जाल्यार निश्चितच म्हाका दिसता ताचो फायदो हो गोंयांतल्या तमाम. आमकां खबर आसा इट इज नॉट पॉसिबल फॉर द 100% सगळ्यांक गव्हर्नमेंट नोकरी दिवपाक. हांव जरी मुख्यमंत्री जालो, फाल्यां सकाळी येवन खुद्द देव जरी मुख्यमंत्री जालो जाल्यार सुद्धा पॉसिबल ना. पण हाजो अर्थ तांच्यांनी बेकार उरचें काय कितें, हाजो अर्थ तांकां कांयच मेळचें न्हू काय कितें ना. तर तांकांय त्यांच्याय घरात खंय तरी 8-10 हजार रुपया इन्कम मेळपाक जाय. अशी कितलीशीच कामां आसा जे भायले लोक हांगा येवन करता. ते इंडस्ट्रीन आसतली, पॅकिंगाक आसतली, मागीर ह्या मोहल्ल्या गांवांतल्या ह्या आमच्या 2 भयणी जर आमी खंय तरी कॉर्डिनेट करून दिवपाक शकले, हांव एकटो मुख्यमंत्री किंवा म्हजे मंत्री खंय खंय पावतले. आमी तेकाच लागून म्हटलं आमचो स्वयंपूर्ण मित्र जो आसा ह्यो बारीक बारीक गजाली कॉर्डिनेट करतलो. लागीं आसलेल्या IDCतल्या थंयसरल्या इन्स्पेक्टराक आपूण हाडटलो, हांकां पॅकर म्हणून थंयसर घे, हांकां स्विपिंगाक घे, हांकां कॉन्ट्रॅक्ट घे. आमी पळयता आज गव्हर्नमेंट जर नोकरी जाय आसत जाल्यार मिनिमम 10वी पास जाय. 10वी पास असल्या शिवाय नोकरी मेळना. पण आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसा, ह्या कॉर्पोरेशनांतल्यान आज आमच्या कडेन जवळपास 2,000 भुरगे सेक्युरिटी म्हणून काम करता. पयलीं केन्नाच गोंयचो भुरगो सेक्युरिटी जायनासलो.
आज पहिले फावटी आमचे ग्रॅज्युएट शिकलेले भुरगे, पोस्ट ग्रॅज्युएट शिकलेले भुरगे हाऊसकीपिंग एजन्सीज, आपल्या हाऊसकीपिंग आमच्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनात सुपरवायझर म्हणून काम करता. हे कित्याक आम्ही ताका ट्रेनिंग दिली, आम्ही ताका मेकनायज केले, आम्ही ताका जॉब सिक्युरिटी दिली, आम्ही खंय तरी ताका एक आत्मनिर्भर करपाची ताकद ह्या सरकारान दिली. म्हणून माझी तुमकां रिक्वेस्ट आसा, प्रॉब्लेम वेगवेगळे प्रॉब्लेम आसतले. हांव सांगता ती म्हाज्या पेक्षा चड प्रॉब्लेम कदाचित त्या तेरेखोलच्या पंचायतीक कळटले, पैंगीणच्या पंचायतीक कळटले. आमचो जो स्वयंपूर्ण मित्र तेरेखोल पावला तेणी ताचे प्रॉब्लेम समजून घेवचे. गांवांनी कदाचित म्हाका पावपाक खूब उशीर लागतलो, पण तुम्ही गांवांत आसा, तुम्ही गांवांतले प्रॉब्लेम म्हणजे आमच्या कुडतरी पंचायतीचे प्रॉब्लेम वेगळे आसतले, केरी पंचायतीचे प्रॉब्लेम वेगळे आसतले. म्हणजे इररिस्पेक्टिव्ह जेंका ज्यो गजाली करपाच्यो आसा, जेंका जी आंदोलनां करपाची आसा ती करूं दी, पण आमकां लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचे आसा. आमकां हांगासर आंदोलनां करून फक्त सरकाराक आडमेळे धरून हाडपाचे ना. आमकां आमच्या ग्रामपंचायतीत कितले लोक जेंका गरज आसा तांकां आमी कितले जाणांक पावले. तुम्ही टार्गेट दवरात. आम्ही 1 ऑक्टोबरांतल्यान सुरू केला, फुडल्या 1 ऑक्टोबर 2021 पर्यंत मनशाच्या विकासात तुम्ही कितले जाण वांटेकारी जाले ते पळयात. तुमच्या पंचायतीत तुम्ही आता लिस्ट आउट करात की 150 ते 200 लोक, या 200 लोकांक आम्ही खंयच्या ना खंयच्या पंचायतीत कसली ना कसली तरी मदत दितले. आणि हे 200 लोक आयडेंटिफाय करून तुम्ही म्हाका सांगतले की दोतोर आम्ही 2 ऑक्टोबर 2021 ह्या दिसा माझ्या ग्रामपंचायतीतल्या 150 लोकांक आम्ही विविध प्रकारे मदत या तुमच्या सरकाराच्या सहकार्यान आम्ही दिवपाक शकले, आम्ही यशस्वी झाले. आत्मनिर्भर भारत ह्या माध्यमांतल्यान आम्ही वेगवेगळ्यो गव्हर्नमेंटाच्यो स्किमी आहात त्यो शेवटच्या घटका पर्यंत पावोवपाचो आमी प्रयत्न करपाचे खातीर आमी डिस्कशन जालें. आनीक सगळ्या पंचायती पंच मेंबरांनी तेका दिवपाचो आयज निर्णय जाला. आनीक फुडल्या येणाऱ्या काळात आमी वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन टायअप करून वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो स्किम्स आसा त्यो लोकां मेरेन पावोवन स्किमीचो लाव मेळोवन दिवपा खातीर आमी ह्या येवजणेचो पुरेपूर उपयोग करून दितले. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण जे आमकां आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमकां आमचे गांवचेच आमचे डायरेक्ट डेप्युटी रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटिव्ह सोसायटीज रमेश गांवकर सर आमकां दिल्ले आसा. आयज आमची फर्स्ट मिटींग तांचे वांगडा जाली आनीक आमचो बरो एक डिस्कशन जालें की आमची गांवडोंगरीची जे हे आसा बॅकग्रावंड जो आमी आयज जशी प्रेजेंट आसा आनी खंयची आमी हातून एम्प्लॉयमेंट म्हणून किंवा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा एग्रीकल्चर डिफरंट वरायटीज आमी कशें करून एक माध्यमांतल्यान चालू करतली. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान धरून किंवा बाकीची सगळी डिपार्टमेंटाक ज्यो स्किमी आसा लोकां मेरेन कशें करून पावच्यो की CM सदांच म्हणटा की अंत्योदय म्हळ्यार लास्ट मनशाची घरान आमी कशें पावतले. हें आमची एक आयज सगळ्यांक मिशन स्टार्ट जाल्लें आसा. चडशी स्किम्स आसता पळय ती ऑलरेडी हे आसता डिक्लेअर केल्ली आसता, पण ती ग्रावंड लेवलाचेर पावल्ली आसना. सो त्या खातीर लोकांक कांयच खबर आसना, अवेर आसना. सो त्या खातीर एक गव्हर्मेंटान एक मनीस अपॉयंट केल्लो आसा. सो सॅटर्डे तो आमकां येवन पंचायतीक मेळटलो. सो कितें रिलेटेड टू कितें स्किम्स आसा या लोकांक कितें डिफिकल्टीज आसा सो ते आमी सगळे डेटा कलेक्ट करून तो तेंचे कडेन दिवपाचो. पण त्या मनशाक स्पेशलायज कोण मनीस दवरलेलो आसा पळय अपॉयंट केला आमच्या खातीर ते कडेन दिवपाचो. सो आमी आयज एक मिटींग घेतली ते कडेन. सो आमकां कळ्ळें की बाबा कितें कितें स्किम्स आसा. जो फुडलो शेनवार येतलो पळय तेन्ना एक आमी मिटींग फिक्स केल्या. सो मेन वायज आमी एक डेटा कलेक्ट करतले. आमी वार्ड वायज आमी 7 पंच आसा. 7 पंच म्हणटकूच एवरी पंच आपल्या वार्डान कोण कितें प्रॉब्लम आसा पळय कोणाचे सो डिफिकल्टीज आमी एक लिस्ट करतले आनी तेजे कडेन डिफिकल्टीज व्हरतले. सो बाय नेक्स्ट टायम आमी कितें करतले सगळें आमी लिस्ट काडले जाल्यार जे कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट लागता इफ समज आतां सिनियर सिटीजन आसा जाल्यार कन्सर्न डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअर. सो रिलेटेड टू दॅट एक या हँडिकॅप आसा कोण हँडिकॅप जाल्यार रिलेटेड टू दॅट डिपार्टमेंट आसा पळय तांकां आमी आपयतले ऑथॉरिटीक. सो ते आमकां एक्सप्लेन करतले आनी कितें स्किम्स या बेनिफीट मेळटले पळय त्या खातीर लोकांक आमी पावयतले. ताणें येत म्हूण सांगलां आमकां ताणें फोन कर म्हणून आपणा आनी फोन आपो मागीर तुका आपणा केदोन डेट कितें आपणाक पळय जायत्या अमको दीस आमकां थारायत म्हूण सांगलां आपणा मातशें कॉन्टेक्ट कर म्हणल्यार ताणें नंबर दिला.
आनी ते बद्दल हांवें म्हाजे सेक्रेटरी ताका उलयला आनी सेक्रेटरीन सांगलें ताका आपण तुका फोन कोता आनी तेजी आमी डेट फिक्स कोतली. पूण मुगे एकूच रिक्वेस्ट हांवें ताका सांगलां आमी कितें येता तेजे आमी रोखडे इसरोताय म्हणजे कोण म्हाका इसरोवपा नाका. तेजो हायप घेवपा जायो, लोकां हायप दिवपा जायो. ताका लागून जाता तितून मातशें बेगीनी आमी तुका फोन कोतले आनी त्या तेजेर आमकां तूं डेट दीन हांव तो दीस फिक्स कोतो. आनी आतां आमचे बोले ते आयकता आसतना मिस्टर गांवकार येयल्लो आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी तेणें आमकां कांय म्हायती दिल्या आनी आमी तेणें सांगिल्लें तेजेर ताका सांगिलां हांव सगळ्या मेंबरांक ही मॅसेज पावयता. हांव जाता तितून लोकांक सांगून लोकांक पावोवपा सोदिता. कित्याक आमच्या सीएमान कांय दिसान दीस जायत्यो स्कीम काडटा त्यो लोकांक लागून काडटा आनी त्यो आमगे ड्युटी. सीएम सांगता जाल्यार आमी सरपंचीस पंचीस मुखार सरोंक जाय आनी ती लोकांक पावोवपा जाय. सत्री तालुक्याचो एक नोडल ऑफिसर एडिशनल सेक्रेटरी होम अमरसिंग राणे आयज हांगा सबंद ह्या पंचायती तालुका सत्री तालुका तातूंतले विविध पंचायती तांकां भेट दिता. ह्या सरकारच्या योजनेचो जो केंद्र बिंदू आसा तो मानव विकास ह्युमन डेव्हलपमेंट हो आसा. जे प्रत्येक पंचायतीन काही असे आमचे भाव आसतले भयणां आसतली जे काही सरकारी ज्यो योजना आसा त्यांच्या पासून वंचित उरल्या त्यासाठी त्यांचे जे काही अडचणी आसा त्यो पंचायती मार्फत आणि गोवा सरकारच्या हातूंतल्यान जे अपॉइंट केल्ले जे आसा स्वयंपूर्ण मित्र त्यांच्या मार्फत ही योजना त्या त्या खात्याच्या हातून जे अधिकारी आसात त्यातून त्यांची ज्यो योजना आसा त्यो तांकां ताचो लाभ जातलो हे पळोवन सबंद जे आमचे गांवचे जे लोक आसा प्रत्येक तळागाळांतले जे लोक आसा तांकां सरकारान आधार दिवपाचो ठरयला आनी ह्या संदर्भात त्यांच्यो अडचणी दूर करपाचो प्रयत्न हे योजनेतर्फत आमचं गोवा सरकार यांच्यानी करपाचो ठरयल्लो आसा. आणि त्यासाठी ते सबंद सत्री तालुक्यातील जे सरपंच आसा पंच मंडळ आसा NGOज आसतले आणि असे काही क्लब आणि बाकीच्या संस्था आसतल्यो त्या सगळ्यांनी गव्हर्मेंटान अपॉइंट केल्ले जे नोडल ऑफिसर्स आसा आणि स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा त्यांच्या सहाय्यान गव्हर्मेंटाक ह्या जी आसा योजना आसा स्वयंपूर्ण भारत स्वयं आत्मनिर्भर भारत ती सक्सेसफूल करपाक मदत करची अशी हांव अपेक्षा करता. स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा ते गोवा गव्हर्मेंटाचे सिनियर ऑफिसर्स प्रत्येक तालुक्यान प्रत्येक पंचायतीक दिल्ले आसा. ते लोक आणि पंचायत आणि सरकारी जी डिपार्टमेंट आसा जे वेगवेगळ्या सरकारच्यो योजना राबयतात त्यांच्या बद्दल एक दुवप आसा ब्रीज कशें आसा. ग्रामीण भागातले जे प्रश्न आसात ग्रामीण भागातले ज्यो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब आणि बाकीचे विकर सेक्शन्स असे जे समाजातले तळागाळातले जे लोक आसात त्यांचे प्रश्न जाणून घेवपाक आणि पंचायतीचे ग्रामपंचायत मंडळ ह्यांच्या सहाय्यान जे सरकार दरबारी त्यो योग्य ते पद्दतीन पावून तांकां त्यो लाभ मेळटलो हे करपाचें काम स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा ते करतले. हो जो भाग आसा तो स्वयंपूर्ण जावपाक आमकां कांय हरकत ना. आमी जर तशें त्या लोकांक माहिती दीत मार्गदर्शन जर करीत आणि त्या प्रमाणे जर आमी वचत आमचे पंच मंडळी सगळे जर आमी कार्यकर्ते जर वचत आमची महिला मंडळां आसा आमचे सगळे जे ग्रुप्स आसा ते जर त्या मार्गदर्शन तांकां दीत जाल्यार आमी बरीचशी आमकां स्किमीचो फायदो स्वयंपूर्ण गोवा जावपाक आमी फाटीं उरचे ना अशें तरी म्हाका दिसता. हें जेन्ना आमी सगळें करता तेन्ना सरकारची एकच जबाबदारी आसूंक जाय जे आमी हांगा कितें पिकयता ते सरकारान आमचें विकली तरी व्हरपाक जाय तरच तेचो उपयोग जातलो. नाजाल्यार काही गोष्टी आमी हांगा पिकयता आनी आमचो तेचो कांय उपयोग जायना. काही गोष्टी आमचे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट काही लोक आमचे व्हरून घालतात पण काही लोकांक शक्य जायना तें जर आमी जे कितें थोडे प्रमाणान जर पिकयलें आनी विकली जर आमची सरकारची गाडी ते व्हरपाक जर गांवोगावी येयली पंचायत क्षेत्रांत जाल्यार तेचो पुरेपूर उपयोग त्या लोकांक जातलो जेणे करून तांकां फायदो तेचो मोबदलो त्या लोकांक मेळटलो. I think very innovative decisions, एकदम नाविन्यपूर्ण अशा आणि म्हाका दिसता इट्स वेल प्लान वेल ऑर्गनायज्ड आणि ज्या तरेची पूर्ण आता आम्ही जर आतां बाय इंटरेक्टिंग विथ नोडल ऑफिसर द वे दे हॅड बीन ट्रेन अबाउट द स्कीम्स हाव टोटल रोड मॅप ऑलरेडी प्रिपेर्ड
सो म्हाका दिसता आय शूड ओनली से इट इज अ perfectly good governance decisions by the government of Goa to make the Goa more stronger and more strong in the way of all the supply and other things. गव्हर्मेंटान अशी आमच्या ऑफिसरांक गांवांत धाडटा, प्रत्येकाच्या घरा कडेन धाडटा, त्या कारण खूब लोक आतां तयार जातले आनी ही स्वयंपूर्ण जो गोवा ही स्कीम यशस्वी जातली आनी आमचो गोवा जो आहा ते आमकां ते सामकी जिवनावश्यक वस्तू जे आहात दूध, चिकन, भाजी हे सगळे आमकां भायल्यान हाडचें पडटा. फाटल्या दिसांनी आमकां ती धमकी दिताले सगळें बंद करतले म्हणून तशें टायमार जे बंद केलें जर आमच्या गोंयांत कामगार मेळपाक खूब कठीण आहा. त्या कारण जे गोव्यात जर अशें निर्माण जालें तर आमचे गोंयकार आहात ते भुरगे स्वताच्या पांयार उरतले आनी गोव्याची जी अडचण आहा दुसऱ्याचेर डिपेंड आहात ती समस्या आमची दूर जातली आनी गोवा स्वयंपूर्ण जातलो. चडशे शेतकरी भाव भयणी आसात, सो एग्रीकल्चराचे खुबश्यो योजना आसा, एनिमल हजबंड्रीचे आसा, मागीर RDOच्यो खुबश्यो आमच्या भयणी खातीर सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर योजना आसात, त्यो सगळ्यो हाडून तांकां कितें तरी रोजगार दिवपाचो प्रयत्न आमी करतले. खंय तरी मनीस कोण बेकार उरपा जायना ह्या गांवांत. कितें तरी मनशाक आपली सदांची पोट भरपा खातीर कितें तरी येणावळ येवपा सारकी करपा खातीर एकदा प्रत्येक गांव स्वयंपूर्ण करपा खातीर आनी ह्यो ज्यो सरकाराच्यो ज्यो येवजणी आसात उद्देश कितें आसा की ह्युमन डेव्हलपमेंट मनशाचो विकास करपा खातीर. तुमच्या पंचायतीची खंयचे टेंडर जालना, तुमची पंचायतीची गटर जालना हे तुमी तुमच्या लेवलाचेर पळोवपाचें. हे करपा खातीर न्ही सरकार हँडिकॅप्ड मनशाक एक स्कीम मेळटा गव्हर्मेंटाची कार्ड करची पडटा ते तेणे आज पर्यंत केलां काय ना. अशी तुमी सगळे वाड्यार पळोवंक म्हाका बी एनी डिजेबल्ड पर्सन्स इन द विलेज पंचायत विदाउट एनी सरकाराचो लाभ मेळ्ळे शिवाय उरपा जायना अशें मुख्यमंत्र्यान आतांच सांगलां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाचेर तुमी आयकलां की येता शेनवार पर्यंत म्हाका हे सर्वे करून सगळ्यांचो रिपोर्ट जाय. आमी मागीर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या डायरेक्टराक एक दिसाक हांव आपयता आनी हांगा मागीर कॅम्प करया. आमकां ऑफिसर म्हणून हांगा लागले आसा आमचे निलेश गायगोडकर सर, तशें आमचे सेक्रेटरी आसा आनी बाकीचे पंच मेंबर आसा. आयज आमकां सीएमान अश्यो बऱ्योचश्यो स्किमी लोकां पर्यंत कश्यो पावप हे आमकां खूब भरपूर सांगले आनी तेजो फायदो लोकां कडेन पावपाक जाय. ही बरी स्कीम आसा हें आमकां दिसता.